बाबा भयणींनो तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज दिवो. गुड इवनिंग टू यू. गॉड ब्लेस यू. भाग्यवन जुसेफ आज आमच्या गोंय दमान दिओसिजेच्या आस्कारेचे परबेची 9 दिसांची तयारी चलता. कांय सुनी करून 6 दीस गेले. आयज आमी 7व्या दिसाक आसा. 13 जानेराची शुक्रार. आमच्या दोळ्या मुखार आज विशय दवरला तो हो हेरां धर्माच्या लोकांताय एकवटा संबंद राखून जेजूचो पाटलाव करुया. हो दीस भेटयला आमचे दिओसिसीच्या मिस्योनार वावरा पासत, धर्मामध्ये संवादाच्या वावरा पासत आणि भाग्यवन जुसेफाची इस्टिनी फ्रेंड्स ऑफ सेंट जोसेफ वाज टीम्स ऑफ इव्हेंजलायझेशन ह्या वावरा पासत. तशेंच ह्या दिसांनी आमी आमच्या डिनरी पासत वारादा पासत मागोंत आयल्या. सकाळीं आमचे मदें कालांगूट हो डिनरी आसलेलो 9:15च्या मिसाक. आनी आतां तुमी पळय हाजीर जाल्यांत आमी तयार जाता 4 वरांच्या मिसाक आल्दोना डिनरी. तुमकां बेश्टें जाणा जावंक कालांगूटच्या वारादा खाल येता त्यो फिरगुजो यो. कालांगूट, कांदोली, नागवा, बार्देस, नेरूल, पिलेन, रेज मागुश, सालिगांव आनी सिंकेरी. आल्दोना वारादार खाल येता त्यो फिरगुजो यो. आल्दोना, काल्वी, मोइरा, नाशनला, ओलावली, पेने de फ्रांसा, पोमुर्पा आनी साल्वादोर दो मुंद. बाबा भयणीनो आयज तुमकां इतलो लोक आमी पळोवन खुशाल जाता. हांव 1 वर्स फाटीं वेता जे बेश्टें पळोवंक चिंतूंक नियाळूंक ह्यो 2च वळी आमच्यो भोत्ताल्यो 100 लोकांक घेवन एक मीस आमी केलेलें सरकाराच्या कायद्याक लागून. पूण देवान आमकां काकुतीन ह्या आख्ख्या माटवान बरोसशें केलां. देवाक पयलीं सुवातेर आर्गां आनी तुमकां सगल्यांक भोव करून आल्दोनच्या वारादा बाबा भयणाक हांव येवकार दितां. हे मिसाचे भेटेन बरे भाशेन आमी वांटो घेवंक आमच्याच हातान आसा तें. तोकल्या आमी नानी तोकल्या घामेल्या धांवून धांवून आयल्यान. पूण तरी आसतना जाता ते भाशेन हे भेटेन वांटो घेवंक बरे भाशेन शिताबेन वांटो घेवंक आमी वावरुया. देवाची बेसावां ह्या नोवेनान आटापलेलीं आसा ती कोणाकूच चुकोवंक फावनात. देखून आमी आमच्या वद्दान कितें आसा तें करुया. ल्हानविकायेन, भोक्तीन आनी आत्म्याचे उर्बेन आमचे लागीं जबाब मागतात तेन्ना मिसाचे जबाब दिवन मागीर आमी गितां म्हणटात तेन्ना आमच्या दोनूय स्क्रीन आसा पड्डे आसात पळय तांचेर नदर मारून उतरां घेवन ती आमी गितां म्हणूंक. फाटीं एक फादर म्हणटालो आमी सगळीं म्हणटालो तो हात जोडून ह्या मिसाक रावुया. सगळो वेळ हात जोडून रावुया अशें तो म्हणटालो. आमी ट्राय करुया जाता जाल्यार. इट्स अ नायस सायन ऑफ ह्युमिलिटी बिफोर द लॉर्ड वेन यू जॉयन युअर हँड्स. हें सगळें म्हणल्या उपरांत तुमकां सगल्यांक आनी एक फावटी बाबा भयणीनो येवकार दितना एकामेका पासत मागुया. एकामेकाक मागण्यांत दवरुया आनी मिसाची भेट जाता तितली बरी करूंक आमी सगळीं वावरुया. भावा भयणीनो, सांत जुजे वाजाचे परबेची आमची तयारी जोरान चालू आसा. आज नोवेनाचो 7वो दीस. सांत जुजे वाजा भाशेन हेरा धर्माक त्या धर्माच्या भावा भयणाक मान दिवूंक आनी तांचे शिकूंक आमकां आयज आपयल्यात. ही कल्पना मनान धरून सगळीं उबी रावून मिसाक सुरवात दिवया. गीत गावुया. सगळीं आमी एकठांय जावया. सगळीं आमी एकठांय जावया. सगळीं आमी लागीं सोडया. दुनिया देवा वाखाणुया. आनंदाक
सोरुदोनिया आमकां भुरग्यांक तूं वाडटा कोर तुज्या राज्याक व्हरून पावोर तारोणाक तूं कोडप दोनिया जिविताक तूं सोरुदोनिया आमकां भुरग्यांक तूं वाडटा कोर तुज्या राज्याक व्हरून पावोर देवानी बोल लोले बोलचे Israyache bolbon foche Zomazaya soda tulas Bolyan gaya tumso dimbas Karonatu korop donia Shivitatu sorudonia Amka burgyam tumartakor तुझ्या राज्याक व्हरून पावोर बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू मोगाल बाबा भयणीनो क्रिस्ती पवित सोबा नोयच आपलेच भितर जियेता पूण वाटसूर कोशी ह्या संवसारांत पयण कोत्ताना दुसऱ्या धर्माच्या मनशाच्या संबंदान जियेता जेजून सगल्या मनशांक आपणायली आनी सगल्या मनशांक एकठांय हाडून देवाचें राज स्थापूंक ताजें मिसांव जालें हें जेजूचें मिसांव आमी फुडें वतल्यांव जाल्यार हेरां धर्माच्या लोकां थंय संबंद सांबाळूंक निबेल गरज हेंच मनांत दवरून आयज ह्या नोवेनाच्या 7व्या दिसाक आमी विशय नियाळटा तो म्हळ्यार हेरां धर्माच्या लोकां थंय एकवटा संबंद राखून जेजूचो पाटलाव करुया आयचो हो दीस आमचे दियोसेजीच्या मिशनार धर्मा मदें संवादाच्या वावरां आनी बागेवंत जुजेवाजाची इश्ट इश्टिणी ह्या वावरा खातीर भेटयला हो वावर फुडें व्हरतात आनी तांच्या वावरा पासत आमची मागणी बापाक उबारतना हेरा धर्माच्या लोकांक मानान लेखून तांच्या एकवटान जियेतोली नीज जेजूची पाटलावदारां आमी जावंक हे मिसा बेटेंत देवाची कृपा मागुया तशेंच कालांगूट आनी आल्दोना ह्या वाराडां पासत आयज मागुया तर मोगाच्या बाबा भयणीनो जी कल्पना आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्या त्या भयणीन ती मनान धरून ह्या 7व्या नोवेनाच्या दिसा आमी वांटो घेवंक आयल्या मागुया बागीवन जुजेबाजा लागीं ताच्या पावलांनी आमी चलूंक खालती आमकां कर म्हण जेजूचो वावर मोगान फुडें व्हरूंक आमकां शिकय म्हण सगळी आमची पिडा आमची अस्कोताय आमी देवा मुखार घालुया आनी अदी करून हांगासर येवंक घडोवंक ना जावं आमच्या वारादाची भाव भयणां जावं दुसरीं येवंक घडये तांकां जो भरपूर खोशी आसली पूण जायतीं जाणटीं पिडीस कोश्टवतात दुसऱ्या गांवांनी आसात पोट्टेसान आसात तांकांय आमी मागीर जुजेबाजा उद्देशीन देवाक उबारुया आनी तांकांय कृपा आनी मदत मागुया आमचो विशय आमी आयकला तो मनान धरून हेरां धर्माच्या लोकां थंय एकवट संबंद राखून जेजूच्या पाटलाव करुया हेच मनान धरून आमी सगळीं आमी सान फावो ते भाशेन वांटो घेवंक आमची पातकां उडकून घेवया सोपार पावटी घडये आमी असलीं पावलां मारूंक ना जायत
गोडे संबंधाचे जिवीत जिवंक गोडे आमी फाटी सरल्यान जायत. अदीक करून दुसऱ्या धर्माच्या हेराय धर्माच्या भाव भयणांक गोडे आमी तांचे मदें बरो संबंद करचे खातीर आमी गोडे आडकोडी घालत जायत. ही सगळीं पातकां आमच्या मनान हाडून खालते कडच्यान दूख धरून देवाचे आनी एकामेकाचे वखसणे आमकां मागून घेवया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो खूब व्हड अपराध. हे पश्चात बाकीवोन सदांच सांकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Somjaka krótko, somjaka krótko, krótko. Krista krótko, Krista krótko, krótko. Somjaka krótko, somjaka krótko, krótko. इंटेन्शन मिसाचे दिनवासून देवा कारकान दिवन आपल्या सगळ्या देण्या खातीर फावो जाल्ले देण्या पासत आर्कान दिवन मीस पेटयता. सेबी आनी एंजेला फेर्नांडीस बोरींची. Thanksgiving Mass for favors received offered by Sebi and Angela Fernandez from Bori. आमकां देवान जायतीं देण्यांनी आपल्या कुरपेन आपल्या भलायकेन आमकां भरल्यान हें नवें वरस आमकां दिलां. हे सगळ्या देण्या पासत आमी देवाक दिनवासुया आनी सुरवातेक आयकलां ते भाशेन भक्तीन हात जोडून हे मिसान हे नवेनाच्या मिसान आमी वांटो घेवया आनी आमचें जिवीत आमी देवाच्या हातीन घालून सांजचो जेवाचे मजतीन प्रार्थुया. देवा तुज्या यात्निका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सान जुजेवाजाचे देखीन आनी मुनियारपणा वरवीं तुवें तुज्या पवित्र सभेक आसियाच्या सिमा पर्यंत परजर आयली. तुज्या चाकरान तुजें देवी कुतोर परगटले आनी सुर्गींच्या संस्कारांनी पोसलोले तुजे पोरजेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताचे मजतीन आमचो भावार्थ अदीक आनी अदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वासी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवेक पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. पावलूच्या सांगाता वेताले तांणी ताका आतेन पर्यंत व्हेलो आनी सिलासाक आनी तिमोताक जाता तितले बेगीन पावलूशी येवंक आज्ञा घेवन ते पोत्ते गेले. पावलू आरेयोपागा मदें उबो रावलो आनी असो उलयलो. आतेनकारांनो, सगळेच वाटेन तुमी एकदम धर्मीक मनशां म्हूण हांव पळयतां. तर तुमच्या शारांत भोंवतना आनी तुमच्यो धर्मीक यादगिरी एकान एक पळयतना वळखो नासलोल्या देवाक अशें बरोवन आसलोली एक वेदी म्हाका मेळ्ळी. बरें, तुमी वळखो नासतना बसतात त्याच देवाक
हांव तुमकां परगट कोत्तां. संवसार आनी ताचे भितर आसा तितलेंय रोचला तो देव, स्वर्गाचो आनी प्रितोमेचो दोनी जावन मनशांच्या हातांनी बांदलोल्या मंदिरांत रावना. न्हय म्हूण कसलेच गरजेक सांपडलेले भाशेन मनशांचे सेवे चाकरेची ताका गरज ना. कित्याक सगल्यांक जिवीत आनी स्वास आनी सगल्यो वस्तू दिता तो तोच. आख्खी प्रितूम बरोवंक एकाच मनशा तावन सगले मनशाकूळ ताणें उत्पन्न केलें. ह्या भायर एक एक राष्ट्र कितलो काळ तोखचें तें ताणें थारायलां आनी अमक्या अमक्या गांवांक शिमो घाल्यात. ह्या वस्तू वरवीं सांसपून जाल्ले पोरी मनशांनी आपणाक सोदून काडूंक देवान अशें केलां. तरी तो आमचे तावन पयस ना, कित्याक ताचे सोवें आमी जियेतांव, भोंवतांव आनी आसांव. जशें तुमचे मदल्या कांय कोव्यांनी सांगून दवरलां, आमी खरेपणी ताचीं भुरगीं. आमी देवाचीं भुरगीं म्हणटोच देव मनशांचे कोलेन आनी एकमुतीन केल्ले भांगाराचे, रुप्याचे आनी फातराचे मुर्ती सारको म्हूण आमी समजूंक फावना. असल्या नेणारपणाच्या काळाचेर देवान नदर घालूंक ना. पूण आतां सगळेच कडेन आसलोल्या सगल्या मनशांनी जिवीत बदलचें म्हूण तो परगट कोत्ता. कित्याक संवसाराची प्रमाणीकपणान नीत करूंक ताणें एक दीस थारायला आनी एका मनशाक नितीदार नेमला. आनी ह्या मनशाक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत करून ताची खात्री ताणें आमकां सगल्यांक दिल्या. मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाची खबर आयकून थोड्यांनी ताच्यो मस्कोऱ्यो केल्यो, पूण दुसऱ्यांनी म्हणलें, हे विशीं आमी दुसरे पावटी तुजें आयकूंक सोदता. असो पावलो तांचे मदलो कोडसरलो. तरी थोड्यांनी ताका एकटोवन बावार्थाक वेंग मारली. हांचे मदें आरेयोपागीत दियोनीस, दामारीस नांवाची एक बायल आनी हेरां आसलीं. त्या उपरांत आतेनांतलो भायर सरून पावलो कोरिंताक गेलो. देवाचें उतर हें. तुमचो जबाब जावनी स्वर्ग आनी संवसार भोल्ल्यात तुज्या वैभवान. पोत्तून म्हणुया. स्वर्गार थावन सर्वेस्पराची स्तुती करात. उंच मळबार ताची वाखाणणी करात. ताका वाखाणात सगले तुमी ताच्या दुतांनो. सगले तुमी ताच्या दोलबारांनो ताची वाखाणणी करात. जबाब. प्रितुमे वेले राजा आनी सगल्यो पोरजा, कुंवर आनी संवसारांतले सगले मुनसुबीदार, जाणटी आनी नेणटी, तरणाटी आनी म्हातारी, चेडे आनी चेडवां, तशेंच सुपुल्लीं भुरगीं आनी दुदाचीं बाळकां. जबाब. तीं सगलीं सर्वेस्पराचें नांव वाखाणू, कित्याक ताचें एकल्याचेंच नांव थोर व्हडतें. स्वर्गा आनी संवसारा परस व्हड ताची मोहिमा. जबाब. आपले पोरजेचें बळ आनी पदवी तो वाडयता. ताची स्तुती कोत्तात सगले ताचे भोक्त. इस्रायलाचीं भुरगीं ताणें वेंगेन घेतलोली पोरजा. जबाब. उद्गाराक उबीं रावुया. Solves por soy sol. Solves
soul. Aki povit soba, ikut sodouswa, sogliam toshi porta, tico ikvot rapta, sorves porak soiso, sorves porak soiso, sorves porak soiso, sorves porak soiso. Soveasu, Dumce soveasu, Marcu pormone, Jesu Christace, शुभ वर्तमान. muy matuka somya. जेजू थंयसो उठून थीर प्रांतान गेलो. थंय तो एका घरान भितर सरलो. हें कोणाक गमलोलें ताका नाका आसलें, पूण ताची खबर जाल्या शिवाय उरली ना. ताचे विशीं आयकना फुडें एक बायल भितर आयली आनी ताच्या पांयां पडली. तिचे दुवेचेर देवसार बसलोलो. ती बायल विदेशी आनी सलमान सिरोफिनेइस्कान आनी आपले दुबेवेलो देवसार काड म्हूण ती मागताली. ताणें तिका जाप दिली, गोरच्या भुरग्यांक पयलीं दादोशी जावं दी, कित्याक भुरग्यांचो उंडो काडून सुण्यांक दिवप सारकें न्हय. पूण तिणें पडती पाडून ताका म्हणलें, ओय सायबा, पूण मेजा थोडा आसात तीं सुणीं भुरग्यांचो उरता तो किसपुरो खातात. आनी ताणें तिका म्हणलें, ह्या तुज्या उलोवपाक लागून वच, तुजे दुवेवेलो देवसार भायर सरलो. आनी घरा वच जाल्यार अंथरुणार आड पडलोलें चेडूं तिका मेळ्ळें आनी देवचार ताचे वेलो गेल्लो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Wakani tuka Krista. म्हज्या प्रितीच्या भावां भयणीनो, भाग्यवंत जुसे वाजाचे पोरबेक ह्या दिसांनी आमची ओत्मीक तयारी आमी कोत्ता. आनी आयज हे तयारेचो 7वो दीस. आनी ह्या 7व्या नोवेनाचो विशय हे परी आसा, हेरां धर्मांच्या लोकांताय एकवटा संबोवन राखून जेजूचो पाटलाव करुया. Let us follow Jesus by maintaining ties of unity with the brethren of other faiths. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमचो देव म्हणल्यार संबंधाचो देव. Our God is a God of relationships. त्रिएक देवा सोवें हो मोगाचो संबंद आमकां दिसून येता. बाप पुताचो मोग कोत्ता, पूत बापाचो मोग कोत्ता आनी पवित्र आत्मो एके भाशेन ह्या तेगाय जाणांचो मोग थिरायता. आनी बाबडीनो, देवाकूय जाय जे भाशेन देव एक मोगाची फामील, एक मोगाचो संबंद, तेच भाशेन आमी सगळीं मनशां एकामेकाच्या मोगान संबंदान जियेल्लीं. भाग्यवंत जुसेवाज खऱ्यांनीच तो एक आमकां सगल्यांक देखीवंत नमुनो. आमच्या जिवितान आमी सगल्या धर्माच्या मनशां सोवें इश्टागतीच्या संबंदान जियोंक. आमी जाणा जेन्ना जुसेवाजाक कॅन्डी शारांत ताका बुदी राजान ताका बोनकोणीन घातलो, चिंतून तो की एक स्पाय म्हणून. तेन्ना बाबडीनो, भाग्यवंत जुसेवाज आपल्या बऱ्या स्वभावांतल्यान ताणें ह्या राजाचें काळीज जिखून घेतलें आनी ह्या राजान ताका बोनकोणींतलो सोडयलो.
बोनकोणीन आसतना पासून जुझेवास आपल्या जिवितान एक बरो संबंदाचो नमुनो जालो. जेन्ना तो बोनकोणीन आसलो ताका जेवण पडटालें, ताचें रेशन ताका पडटालें, ते पासून तो गरिबांक वांटतालो. ताची चाल, ताजो संबंद पळोवन, ताची वागणूक पळोवन राजा ताका बोनकोणींतलो सोडयता. तेच बरोबर आमी पळयता दुसरे धर्माचे राजा आसलेत, जावं विमला धर्मा, जावं नरेंद्र सिमा, हे वेगवेगळ्या धर्माचे राजा आसले. तांणी जुझेवाजा सवे एक भाग्यवंत मनीस कसो तांणी पळयलो आनी ताका आपलें जिवीत, आपलें मुण्यारपण चलोवंक ताका सगलो सहकार तें दिलो. एका वेळार बाबडीनो एक बुद्धी, एक अधिकारी आसलो आनी अधिकारी जुझेवाजाक खूब त्रास करूंक लागलो. आनी हो बुद्धी अधिकारी ताका वोसगाची पिडा जाली आनी वोसगाची पिडा जाल्या उपरांत ताच्या घरच्यांनी ताका सोडलो, ताका सांडलो. पूण जुझेवाज ह्या मनशा सवे तो दोयाळ जालो. ह्या मनशाचो ताणें परामोस केलो. अबुदी अधिकारी बरो जालो. बरो जाल्या उपरांत ताणें जुझेवाजाचें बोगसणें मागलें आनी क्रिस्ती भावार्थ ताणें आपणायलो. बाबडीन आमी पळयता कोण भाशेन जुझेवाजाच्या जिवितान ताणें सगल्यांचो जेजू भाशेन मोग केलो. सगल्यांक ताणें मोगान वेंगयली. कसलोच भेदभाव मानिनासतना ताणें सगल्या मनशांची मोगान सेवा चाकरी केली. आनी तो जुझेवाज आमकां सगल्यांक आयज नमुनो आमी आमच्या जिवितान एकामेकाच्या संबंदान उरी करून हेरा धर्माच्या मनशां सवे मोगाच्या संबंदान आमी चलूंक. बाबडीनो आयची वाचपां आमकां असलोच संबंदान कोण भाशेन आमी जियोवचें तें आमकां उजवाड दिता. आयज आमी धर्मताच्या इतिहासांतलें वाचप आमी आयकलां, जंय पावलो आरियोपागूस ह्या नांवस्त्या आतेनच्या शारान वेता आनी थंयसर आतेनचो लोक वेगवेगळ्या देवांक बोसताले. आतेन आसलो एक ग्रीक शार, ग्रीक गांवचें शार, जंय थंयसर लोक वेगवेगळ्या देवांक बोसताले. आनी भाग्योन पावलो त्या लोकांक उलयतना तांकां म्हणटा, काय बरें तुमचें हांव जिवीत पळयतना, तुमच्यो यादगिरी पळयतना तुमी काय बरीं धार्मीक मनशां, ऑल रिलिजियस पीपल अशें तो म्हणटा. आनी अशेंच हांव भोंवतना तुमच्या शारांत हांवें एक वेदी पळयली. तो म्हणटा, आय सॉ एन ऑल्टर. आनी ह्या ऑल्टराचेर उतरां आसलीं, वळखो नासलेल्या देवाक, टू द अननोन गॉड. टू द अननोन गॉड हो लोक ह्या देवाक बोसतालो. आनी भागून पावलो म्हणटा, ह्याच देवाची हांव तुमकां आतां वळख दितां, ह्याच देवाची बरी खबर हांव तुमकां पोरगोट कोत्ता. म्हणून एके भाशेन भागून पावलो तांचीच संस्कृताय तो पळयता, तांचें जिवीत पळोवन तांचे एके भाशेन संस्कृतायेन तांकां जेजूची बरी खबर तो पोरगोट कोत्ता. म्हणून बाबडीन आमी पळयता भागून पावलो कोण भाशेन ह्या आतेनच्या लोकांक तांचेंच जिवीत पळोवन तांचेच संस्कृतायेन कसो भितर सरून तांकां जेजूची बरी खबर पोरगोट कोत्ता. अशेंच आमी भाग्यवंत जुझेवाजाच्या जिवितान आमी पळयता. जेन्ना तो श्रीलंकेक गेलो थंयसर ताणें आपल्याची चिंतना तांचेर थापूंक ना, आपली संस्कृताय तांचेर थापूंक ना, आपल्यो चाली रिती ताणें तांचेर थापूंक ना, पूण तांच्यो भासो तो शिकलो, तांची संस्कृताय तो शिकलो आनी तांचेच भाशेन तांकां जेजूची बरी खबर ताणें परगट केली. हें आमकां भाग्योन जुझेवाजाच्या जिवितान आमी पळयता कोण भाशेन तो तांच्याच एके भाशेन भाशेन तांच्यो भासो शिकोवन, तांची संस्कृताय शिकोवन तांच्या भासांनी एके भाशेन तो तांकां देवाची बरी खबर परगटूंक लागलो. आनी अशी वर्तमानान बाबडीनो आमी आतांच आयकलां कोण भाशेन ही ग्रीक ओस्तोरी सिरोफिनेकान ओस्तोरी आपले दुवेवेलो देवसार काड म्हणून जेजू लागीं ती मागता. आनी जेजूचो एटिट्यूड आमी पळोवंक गेल्यार जेजू तिका की कोण कोत्ता वो तिका भायर येता कशी आमकां दिसता, पूण ना, जेजू एके भाशेन तिच्या भावार्थाक एके भाशेन जागोयता. आनी जेन्ना एक भावार्थाचो जाबाब कसो ती ओस्तोरी दिता, जेजू तिचे दुवेक बरी कोत्ता. हे गोंडेंतल्यान पळयता कोण भाशेन जेजून आपल्या बापाचो वावर कोत्तना
ताणें मनशां मोदेवून तोर करूंक ना. सगल्या मनशांक बापाची वेंग ताणें फावो केली. सगल्या मनशांक ताणें मोगान वेंगयलेत. कसलोच भेदभाव मानिनासतना जेजून सगल्या मनशांची सेवा ताणें केली. हे भाशेन आमी पळयता तो रोमी अधिकारी, ताजो चाकर बरो नासलो, ताकाय जेजू बरो करता. ती सामारितान आसतरी ती ऑन जुदेव आसली, तिकाय एके भाशेन जिविताचें उदक फावो करता. बाबडीन आमी पळयता जेजूच्या जिवितान न्हय फकत जुदेव पूण ऑन जुदेव लेगून लोक ताची सरशें आयले आनी जेजून सगल्यांक बापाचो मोग, बापाची दया ताणें मनशांक वांटली. आनी बाबडीनो जुजेवास हाचे पोरबेक आमी तयारी जाता, ताणें असलो संबोन सगल्या सवें सांबाळलो. सगल्या सवें भेदभाव मानिनासतना ताणें मोगान तांची सेवा केली. आपलें मुण्यारपण सगल्यांक ताणें आपल्या मुण्यारपणान ताणें वेंगयली आनी जेजूची बरी खबर परगटपाचो जेजूचो दूत तो जावन गेलो. तर बाबडीनो आयज जेन्ना आमी हेरा धर्मांच्या लोकां थंय एकवटा संबोन राखून जेजूचो पाटलाव करुया हो विशय आमी नियाळटा, तेन्ना आमी आमच्या जिवितांत आमी सगळीं बरोबर यात्रेकारां म्हूण आमी वळखून एकामेकाक सांगाता घेवन ही यात्रा आमी चलची गरज. दुसऱ्या धर्माच्या मनशांक सांगाता घेवन ही यात्रा आमी चलची गरज. दुसरे बरी पवित्र सभेचो दाखलो आमकां उगडास करता. धर्मांत आमकां जायतीं आमकां बरी मुल्यां आमकां मेवतात, बरी नैतीक मुल्यां आमकां मेवतात. मोरल व्हॅल्यूज, स्पिरिच्युअल व्हॅल्यूज आमकां धर्मान मेवतात. ते आमी ओळखून घेवन ते आमच्या जिवितान आमी आपणाव येता. दुसऱ्या धर्माची आमी शिकवण घेवन एके भाशेन आमी तांकां बरे नदरेन आमी पळोवंक जाय. दुसऱ्या सवे आमी बरे भाशेन बरे नात्यान आमी चलोवंक जाय. दुसऱ्या धर्मान आसलेलें बरेपण आमी ओळखून ते आमी आमच्या जिवितान आपणावंक जाय. तेच परी बाबडीनो जेन्ना आमी वेगवेगळ्या धर्माच्या मनशां मदें आमी जियेता, तांचे संस्कृताय, तांचे धर्मीक चाली रिती आसतात, तांचे समारंभ आसतात, समारंभणे आसतात, तातूंतय आमी वांटो घेवं येता. एकामेकाच्या सुखा दुखान आमी सांगाती वांटो घेवं येता. एकामेकाची आमी शेजारी सामारी कशी आमी जियेतना एकामेकाच्या सुखा दुखान वांटो घेवन एके भाशेन आमचो संबोन आमी आमच्या हेराय धर्माच्या मनशां सवें आमी सांबाळूं येता. जायते भाशेचे समाजीक प्रस्न आसतात, तेन्ना आमी सगळ्या धर्माच्या मनशांक भागा घेवन ह्या प्रस्नांक आमी जबाब सोदूं येता आनी ह्या प्रस्नांक आमी फुडो करूं येता. पूण बाबडीनो सगळ्या धर्माच्या मनशांक भागा घेवन आमी ह्या प्रस्नांक आमी एके भाशेन आमी सुटावो करूं येता. गरजे वेळार एकामेकाक आमी पावोवन भेदभाव पडनासतनाचे भाशेन जुजेवाजाच्या जिवितांत आमी पळयता. कोण भाशेन तो जेन्ना थंयसर श्रीलंकेक वस्काची पिडा आयली तेन्ना गोरच्यांक पडनासतना तांणी आपल्या गोरच्यांक सांडून दिली. पूण जुजेवाज कसलोच धर्म भेद मानिनासतना सगल्यांची ताणें एक सारकेपणान ताणें सेवा केली. बाबडी नोंदी करून गरजे वेळार एकामेकाक आमी पावता तेन्ना आमी जेजूची रुपकारां एकामेकाक आमी जाता. तर आयज भगवान जुजेवाजाची आमी देख घेवया. सगल्या मनशां सवें अदी करून हेरा धर्माच्या मनशां सवें मोगाचें संबंद आमी सांबाळून एकवटाचें संबंद आमी राखून जेजूच्या पाटल्यान आमी वचूंक आयज आमकां जण एकल्याक भगवान जुजेवाजाचे विनवणेन देवाची कृपा आनी बोळ ह्या मिसांत मागून घेवया. उबी रावया. मगाच्या भावा भयणीनो, आमी सगळीं ह्या संवसारान यात्रेकारां. एकामेकाची आमकां गरज. सांगाताक चल्ल्यार एकामेकाक मानून घेतल्यार कितलें सोबीत सुंदर आमच्या स्वामी जेजून तें केलें. हाची आमकां देख दवरली. सगळ्यांक थंय एकवटलो. सगल्यांक आपलें बरेंपण ताणें वांटलें. ताच्या पावलांनी चलून भाग्यवान जुजेबाजानूय तशेंच केलें. तर आमी हेरा धर्माच्या लोकांक थंय एकवटा संबंद राखूं जेजूच्या पावला
जेजूचो पाटलाव करूया होच विशयाचेर आमी नियाळ करा. तुरेंच करूंक आमकां फावो ती कृपा आनी बोड दी म्हूण थोडीशी मागणी आमी खतखत्यान देवा मुखार उबारुया. सगळ्या देश लोकांक शुभ वर्तमान पोरगोटूंक विंचून काडल्यान म्हूण आमच्या धार्मीक फुडाऱ्यांनी यादनीक मोटवाशी आनी धार्मीक मनशांनी मानून घेवंक आनी सगळ्या धर्माच्या मनशांक वेंगूंक मानून घेतली तांची वागणूक जावंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बाबा आमकां दोळी आयकून घे. शांत ती सुभागी ह्या जेजूच्या भाग्यांची खरी सोजमणी पवित्र आत्म्या उदेशी आमच्या राजकी फुडाऱ्यांक मेळूंक आनी सगळ्या धर्माच्या मनशां मदें एकवट हाचे दिशेन तांचो वावर फुडें वचूंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बाबा आमकां दोळी आयकून घे. धर्माच्या नांवान मनशां मदें वेगळोचार आनी क्रोध निर्माण करूंक सोदतल्यांची काळजा मनाची नोसोरणी जावंक आनी सगळ्या धर्मां मदें मनशाल आनी इश्टागतीचो एकवट घडूंक येवंक देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बाबा आमकां दोळी आयकून घे. आयज आमचे दिओसेसीच्या मिशनार धर्मा मदें संवादाच्या वावरा आनी बागेवन झुजे वाजाची इश्ट इश्टिनी ह्या वावरा खातीर दीस भेटयलोलो आसतना वेगवेगळ्या सुवातांचेर वावुरतोली दिओसेसीची मिशनार भावा भयणां धर्मा मदें संवाद हाडूंक तोकोस घेतली आनी तशेंच बागेवन झुजे वाजाची इश्ट इश्टिनी हांणी बागेवन झुजे वाजाचे विनोणेन आनी स्फूर्तेन जेजूचो बरो वावर फुडें व्हरूंक तांकां देवाची कृपा मागुया. विश्वासान मागतां बाबा आमकां दोळी आयकून घे. आयच्या दिसा कालांगूट आनी आल्दोना ह्या वाराड्यांचो फिरगोजोच्यो ह्या पवित्र जाग्यार रोमारियाक घेवन आयल्यांत. हांगा हाजीर आसलोल्या ह्या वाराड्यांचे पोरजेक गवळ्यांक आनी हेर सोमेस्तांक बागेवन झुजे वाजाचे मोजोतीन भावार्थांक थीर कोर आनी आशिर्वादान बोर म्हूण देवा लागीं मागुया. विश्वासान मागतां बाबा आमकां दोळी आयकून घे. स्वर्गीच्या भोव मोगाळ बापा आमी सगळीं तुजीं भुरगीं ह्या संवसारान एकामेकाच्या मोगान एकवटान जिवंक तुजी खोशी. पूण जायते फावटी वस्कोतायेन आमी एकामेकाक सगळें घोडी जोडटा घोडी जायते फावटी आमी आडकोडीक सांपडटा. तर आमकां तुजो आदार दी सगळ्यो आडकोड्यो पयस करूंक तरेतरेचीं दुर्गां मोडून उडोवंक भेदभाव आमी सोडून दिवंक आनी एकवटान समाधानान आमी जिवंक हें जावन आसा तुजी शिकवण आनी जेजूची देख आमकां हे देखीन बागेवन झुजे वाज चल्लो तर आमी तशेंच चलून
ह्या मोगाचे संबंध आमी मारून हाडून सगळ्या सगळें एकवटान जेवंक आमकां कृपा दी. आनी हेरी सोबार आमची मागणी आमच्या काळजांनी आसात. आमचे पिडेवंतां सगळे आमच्या कश्ट वतल्यां सगळे तांचे सगळें दोयाड जावं तांकां आमी तुका उबारता आनी आमी सगळें आमी मागता ते आमकां दितलो म्हणून आमी रावता. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. उंड्या सोऱ्याची दानां तयार जाताना आनी ती बापाक भेटयतना सगळीं आमची स्वप्नां चिंतनां आवडे आमचे सूख दूख आनी दर एका धर्मांत आपणापलें आसा ते बरें तशेंच संवसारांतले सगळे धर्म देवाक भेटोवया आनी गीत गावया आसा जेजू आसा जेजू. आमची पातकां धुवन काडून निर्मळ काळजां तुका ओपून देवा आनी मनशां मोदें सोदान करूं शांती करूं. आसा जेजू तुवेंच दिलो भुरगो तुजो. आसा जेजू तुवेंच दिलो भुरगो तुजो. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्वर मानून मानून घेवं. घेवं. बो मोगाळ बापा सांत जुजेवाजाच्या आमच्या गोंयच्या 2 प्रांताच्या आस्कराच्या मानांक तुका आमी भेटयता. त्या देण्याचेर कोणवाळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सुर्गींचें जेवण खाण करून दी. नितळ काळजांनी ही देणी भेटोवन हें जेवण खाण घेवन आमचे दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचीं बलिदान जावन अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जीवनपणान उगडावो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमकां तूं प्रयोग कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जुजेवाज ह्या तुज्या भक्ताचो मनान उगडास करून तुजी पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताच्या पुण्यवन जिवीत आमकां दीत दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Dolbaranzo sorvespor tu, sorgani संसार बोला तुझ्या वैभवान उत्सर्गीत तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय. उत्सर्गीत तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कशेन कश्ट मरण सोसूंक विचारी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी यांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भुगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूढ परगटुया. सुम्या जेजू आमी ओलो खाता आनी एका शीतले पियेता. तितले फावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सुरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगले यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवास धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुवें इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर झोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या सगल्या आमच्या भाव भयणांची, आमच्या भुरग्यांची, तरणाट्यांची, आवय बापायची, जाणटे भाव भयणांची, पिडेस्त भाव भयणांची दया कर. आनी किरी तुजो आशिर्वाद एकल्याचेर घाल म्हूण आमी मागता. आंखवार मारये देवाची माये सांगाती, भाग्यवन जुजे भाग्यवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाताक, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणाक सरपद वेदार बापाक सरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. जेजून आपल्या शिसांक मागणें शिकयलें. आमी हेंच मागणें करतले. आमी सगळीं बापाचीं भुरगीं एकामेकाच्या मोगान एकामेकाच्या एकवटान जिवन सगळे भेदभाव पयस करून सांगाताक एकवटाचें जिवीत आमकां जिवंक कृपा आनी बळ दी म्हूण हेंच मागणें खतखत्यान करुया. आमच्या बापा सुरकेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणीक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरे वशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता.
म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. समियांची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप खातीर आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप खातीर आमची काकलूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप खातीर आमकां शांती दी. असतो जेजू ताची खबर आमी आतांच आयकल्यात. सगळ्यां सगळें एकवटान मोगान जियेलो. आपलो मोग बापाचो मोग सगळ्यांक ताणें वांटलो. हेंच करूंक तो आमकां आपयता. अशेंच करूंक भाग्यवान जोसेफाजान आपल्या जिवितान ताची तेग घेतली. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयली आनी ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान घेताना भावार्थान आनी सगळ्या भोक्तीपणान फुडें सरुया. पवित्र कुमन्याव जिबेर ओ हातार घेवंक येता. फुडारी दाखयता ते मांडावळीन कुमन्याव घेवचो म्हूण आमी विनंती करता. दुसऱ्या धर्माची कडूय भावा भयणां हांगा आसत जाल्यार पवित्र कुमन्याव घेवचो न्हय म्हूण मागता. ह्या वेळार गीत गावया जंय प्रिती मोग वसता. Soy प्रीती मोग वसता तोय देवाची रासा. Soy प्रीती मोग वसता तोय देवाची रासा. एकठांय केल्यात एकचितान आमकां जेजूच्या मोगान. जेजू आमचे दादोसपण आनंदानी भरतेपण. Soy प्रीती मोग वसता तोय देवाची रासा. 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 शिव्या देवाची बिरान ताचो मोग आमच्या काळजान. दोरकोऱ्या मोनान करची प्रीती एकामेकाची. Soy प्रीती मोग वसता तोय देवाची रासा. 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 एकठांय आमी जाल्याव दोन मोनाची आसनाव. सगळीं विवादता मोदी जेजूक मोदे आसून दी. Soy प्रीती मोग वसता तोय देवाची रासा. Soy प्रीती मोग वसता तोय देवाची रासा. Soy प्रीती मोग वसता तोय देवाची रासा. Soy प्रीती मोग वसता तोय देवाची रासा.
आमचे स्वर्गार भोगता सांगाती वैभवांनी ते काळी सोय प्रीती मोग वस्ता तोय देवाची रासा सोय प्रीती मोग वस्ता तोय देवाची रासा प्रीती मोग वस्ता तोय देवाची रासा सोय प्रीती मोग वस्ता तोय देवाची रासा ह्या प्रेमीक संतोसा उचारा भायल्या सुखात आमी रावताव आशेताव कित्याक मोगांची येताव सोय प्रीती मोग वस्ता तोय देवाची रासा सोय प्रीती मोग वस्ता तोय देवाची रासा प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा सांत जोजेबाजाक मान दिवन ह्या दिसा संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भावा भयणीची सोडवणीचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक दिरान आमी फुडें वचो शंकर तुज्या पुता जेसूचे नांवे आमेन. बसूया. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो, केरीत भाशेन इतलो लोक जशें हांव सुरवातेक म्हणटालो इतलो लोक तुमी बाबा भयणां पळोवंक म्हाका खरेंच खुशालकाय भोगता. तुमकां दुबाव ना, जायते त्रास पडल्यात. आल्दोना बरें पयस आनी आतां ते पूल बील येयल्यात म्हणटात ते आमकां मातशें सोंपें केलां, पूण हो दो दीस हांगाच गेलो न्ही. तुमी व्हडलो सॅक्रिफीस केला आनी आल्दोना भायरूय दुसरो लोकूय भायलो पयसतान आयला. तुमकां सगल्यांक आमी केरीत भाशेन देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची आमकां चड अपुरबाय कितें तरी तुमकां हांगा ओडून हाडटा, कितें तरी समथींग पुल्स यू टुवर्ड्स दीस प्लेस. आनी ताकाच लागून तुमी कितल्योय अडचण्यो पडल्यार पासून धांवून धांवून हांगा येतात. तुमकां हांव शाबासकी दिता ह्या तुमच्या भावार्थाच्या भावना पासत. आनी तुमी हे मिसाची भेटेन वांटो घेवन जायतीं बेसांवां देवाची व्हरची म्हूण भाग्यून जेजेबाजाचे मुजतीन हे म्हजे आवंडे. पूण केरीत भाशेन हांव दिन वासूंक सोदतां. आमचो आल्दोना वाराद आमचे मदें आसा. तांकां दिन वासूंक सोदता म्हणटा तेन्ना ह्या वाराद आसून आयलेल्या केरीत भाशेन आमचे पाद्री भाव सगळे पावंगणान पावतात ते आयल्यात. मागीर आमची मोठवाशी लौकिकां आनी हेरां भावां भयणां तुमी आयल्यांत. केरीत भाशेन
देव बरें करूं म्हणटा. ह्या वरादाचो डीन पाद्री तोमास लोबो, सांत तोमास इगोर्जेचो पादविकार तो जायतो भार घेतला ह्या रोमारीच्या मिसाच्यो साबार जबाबदाऱ्यो वांटून घालूंक, फिरगोजांनी वांटून घालूंक जाय. हें बेश्टें ऑटोमॅटीक कांय जायना, बरें ऑर्गनायज करूंक जाय. सगल्यांक वांटून घालूंक ताणें ही जबाबदारी घेतल्या. आनी ह्या हाकाच लागून आमचो पाद फ्रांसीस फेर्नांदीस बॉन जेजू फिरगोजेचो पादविकार नाशनला तो आयज आमचो मुखेल यादनीक आसलो. ही वॉज द मेन सेलेब्रंट. आनी मागीर फादर थॉमसान आपणाचेरूच भार घेतलो. कांय बरें शुभ वर्तमान कांय बरें प्रवचन ताणें पोरगोट केला. इस्कुटावून आमकां बऱ्यो कितें म्हणटात त्यो संदेश ताणें दिला. आनीक देवाचें उतर बरे भाशेन म्हणले पासत. आनी मागीर पेन एंड फ्रांसा आनी तांचो पादविकार मात्योस सिक्वेरा ताच्या मार्गदर्शना खाल आमच्या फिरगोजकारांनी पेन एंड फ्रांसा तांणी हो गायन मंडळ तयार केला. आनी आमची काळजां मनां देवाक उबारल्यांत. आनी त्या भायर कोणें वाचपां करचीं, कोणें सुरवातेचीं उतरां करचीं, कोणें भावार्थाची मागणी करची, हें बी बरे भाशेन वांटून घातल्या. एकाच उतरान पळयता हांव बाबा म्हणिनो काय बरी ही मांडावळ तुमी केल्या, हांगा दिल्या आनी आमी जायते जाणांनी ताचो फायदो काडला. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी ह्या वारादाचेर तुमचेर आल्दोना वारादाचेर आनी तुमच्या सगल्या गवळीक वावराचेर बापाचो भरपूर बागयोंचे जेवाजाचे मजतीन आशिर्वाद मागता. इल्लोसो वेळ म्हाका दियात म्हूण मागता. आमची सदांची कार्यावळ तुमच्या दोळ्या मुखार दवरूंक नोवेनाच्या दिसांनी म्हणजे 15 पासून जानेराचे मिसांची मांडावळ हे भाशेन आसा. सकाळीं 6 वाजता 7:30 9:15 रोमारीचे मीस, ही सगळीं मिसां कोंकणी भाशेन. आनी मागीर सांजे 4 वाजता रोमारीचे मीस, ज्या मिसाक ते भाशेन तुमी आसात आतां. आनी मागीर 6 वाजता निमणे मीस इंग्लीश भाशेन. आयतारा दिसा आतां येता तो आयतार 15 पडटा. मिसाची मांडावळ मातशी दुसरे भाशेन आसा. पयलें मीस आमचें 5 वाजता, दुसरें 6:15 7:30 9:15 रोमारीचे मीस. आनी मागीर सांजे 4 वाजता हेंय बी रोमारीचे मीस आनी दुसरें मीस 6 वाजता इंग्लीश भाशेन. आतां 15 आयतार म्हणटोच आमी खेरीत भाशेन भावा भयणीनो आमच्या गोंयांत जायतीं हिंदी उलयतलीं भावा भयणां आसात, कातोलकां तीं. आनी ती बाबडी दुसरी भास नकळत घोडे जाणां जायत. आनी दुसरी घोडे मराठी हार्डली वी हॅव अ मास म्हणटोच तांचे पासत बकून आमी मायग्रंट्स म्हणटा तांचे आनी बिस्पाचें मन तें की आमी असल्यांक पासून आतेसां दिवंक जाय. म्हणटोच आमी तांचे चिंतून एक मीस तांचे पासत दवरला 12:15 15 तारखेर हिंदी स्पिकींग पीपल. आनी तांणी येवचें म्हूण जायतो आमी एडवर्टीजमेंट केला. पूण तुमच्या तोंडांतलें वता तें अदीक बरें. तुमच्या शेजाऱ्याक, तुमच्या वाड्यान, तुमच्या बिल्डिंगान ओ तुमच्या वाठारान कोणूय असलीं बाबा भयणां आसात ना खबर ना हिंदी मीस आसा म्हूण मातशें तुमी कळीत करचें, इल्लोशी दास्ती घेवची म्हूण हांव तुमचे लागीं विनंती करतां. दोबाचीक परबे दिसा 16 सोमार तो आनी मिसां भाशेन मांडलेलीं आसात. सकाळीं 5 वाजता, 6:15 7:30 9:15 आनी दोबाचीक परबेचे मीस 10 वाजता. हे मीस आमचो कार्दियाल साहेब आनी आमचो आर्सेबिस्प फिलीप नेरी कार्दियाल फेरांव आमचे पासत भेटयतले आनी त्या मिसार तोच प्रवचन करतलो. खरें म्हणल्यार आमी हे फावटी मागलें बिस्पा लागीं बादर बिशप तुमकोर हे मीस आनी सेरमावी सांग हरशीं तो आपूण पाटी रावता मातसो दुसऱ्या बिस्पांक शेजारच्या बिस्पांक आपयता आनी आपूण मातसो नॉट इन द लायम लायट. बट हे फावटी आमी मागला म्हूण तो कबूल जाला आनी आमचे मदें तो आसतलो. उपरांत मागीर बागयोन जुजे वाजाचे वरातोरीच्या कुडान ताच्या घरांत हे आमचे सवयीचें मीस जाता. जायतीं वर्सां आमी करीत आयल्या. 12 वरांचेर दनपारां ह्या फेस्ताच्या परबे दिसा हे मीस जाता. आनी मागीर सांजे निमणी 2 मिसां परबेच्या दिसा 4 वाजता कोंकणी भाशेन आनी निमाणें मीस 5:30 वाजता हे इंग्लीश भाशेन बो करून कामांक वेतल्यां पासत आमी मीस दवरला. कित्याक एज यू नो 16th इज अ मंडे, इट्स अ वर्किंग डे. आनी थोड्यो घडयो तुमच्यो घेता हांव.
ह्या जाग्याच्यो थोड्योश्यो सवलती तुमच्या दोळ्या मुखार दवरूंक कुमसार जावंक मिसान दिवंक उपकार मागणी विनंती बरोवंक देणगी दिताय जाल्यार डोनेशन आमच्या स्टॉलान दवरून वस्तू तूं घेवंक सोदताय जाल्यार बरोबर आमचो कॅलेंडर जो तुमी चुकोवंक फावना कित्याक चालू आसलेले परिशदेचेर तो आदारलेलो आसा जायती शिकोवण मेळटा मागीर जिवाक बरें दिसना जाल्यार आमचो फर्स्ट एड सेल थंय आसा तशेंच आमचे वॉशरूम्स फेरी आनी आमी उदक पिवपाचें उदक आनी जावं म्हणनाका मागीर पोटाचें पोंग आमचें सेंट जोझफ वाज कॅन्टीन हें सगळें तुमचे सेवेक खरें म्हणल्यार त्या कॅन्टिनाचेर आनी दुसऱ्या वस्तूंचेर आमकां व्हडलो फायदो ना खरेंच ना पूण हें तुमच्या बऱ्याक तुमी आयल्यान तशीं बरे भाशेन तुमी घरा पावल्ली आमकां जाय हें सगळें तुमच्या बऱ्याक आनी तुमच्या हुस्क्याक तुमच्या मोगान आमी केलां बागेवन जुजेबाजाचे सांतवारीचे छापलेले वर्सावळीचे कॅलेंडर जाचे आतां हांव खबर करतालो हे कॅलेंडर हांगा मेवतात आनीक आमचे सांतवारीतूय मेळटात तुमकां जर कोणें खबर सांगलें कॅलेंडर काबार म्हूण खरें म्हणल्यार आतांच ते आयल्यात चड वेतात देखून चड आतांच प्रेसांतल्यान आयल्यात सो डोंट यू कॅन डिस्कार्ड द मेसेज दॅट यू गॉट प्रिवियसली नोवेनाच्या दिसांनी ते पोरबे दिसा पर्यंत भाग्यवंत जुजेबाजाची सांकवाळ लोकांक उक्ती आसतली सांताचे मुर्तीचो मोग घेवंक ओ थंय भेट दिवंक 7:30 सकाळीं ते 1 पर्यंत आनी सांजे 3 ते 7 पर्यंत फाल्यांच्या मिसाक कोणूय सुरवातेची उतरां ओ वाचपां ओ बाबाड्याची मागणी करूंक सोदता जाल्यार आतां मातसून तुमच्यान थंय भितर सांकिस्तीन मेळूंक जाता जी आमची भावा भयणीनो कोणाक आयकोपाची मातशें कठीणाय आसा आवघड जाता आयकूंक जावं ती मागीर जल्मांची पिडा ओ मागीर कितें जावन तांचे पासत दोज हू हॅव हियरींग इम्पेरमेंट सो तांचे पासत हे चारांचे मीस तांकांच आमची भयण जोसफीना पळय हांगा आसा तुमकां दिश्टी पडटा ती शी इज इंटरप्रेटींग द होल डिटेल ऑफ द मास आनी तांकां लागून आनी आमचे सगल्यांचें मन बाबा भयणीनो जेजूचेंय मन की असले बाबडे मनीस थोंटे म्हूण कुड्डे म्हूण मोने म्हूण आमी तांकां भायर उडयना आमचे सांगाताक घेवन तांकांय देवाक वाखाणूक आमी सोयेक दिता म्हणटच ही आमची भयण आमकां सेवा दिता ती आमी घेवया आनी तुमी सांगचे असली सवलत आमच्या ह्या चारांच्या मिसाक सद्दां दीस पडटी आनी मागीर फेस्ताच्या दिसा 10 वरांचेर हे पोरबेचे मीस ही भयण आमची सेवा आमकां दितली तसलीच टू इंटरप्रेट द होली मास इन सायन लँग्वेज निमणे सुवातेर बाबा भयणीनो हांव जाणा सगल्यांकूच आमकां घरा वचूंक जाय केन्ना केन्ना आमी लेट येता खंय आमची मोटरां गाडयो दमजूंक सोदता वेळ जालो म्हूण पूण मातशे आमच्या वॉलंटियर्सा कडेन तुमी सोंसणीकायेन रावात प्लीज बिकॉज ते जाय ते वावुरतात जाय तो थोकोसतो पार्किंग मिनिस्ट्री इज द वर्स्ट इन द सेन्स डिफिकल्ट व्हेरी डिफिकल्ट जाय तें आयकूंक पडटा आनी म्हणटा हांव दिसांनी आयकतालो तेन्ना मातशे कोण मातशे सारके आयकनात दे वॉन्ट टू पार्क इन दर ओन प्लेस एंड ऑल दॅट प्लीज टॉलरेट विथ अस आनी मातशे तुमी समजिकायेन व्हरचें म्हूण आनी तांकां मातसो तुमचो सहकार दिवचो म्हूण आमी तुमचे लागीं मागता देव बरें करूं फादर मॅन्युएल डायस रितोर सांत जुजेबाज सांतोरीचो ताणें आमकां सगल्यांक दिनवास दिल्यात मागीर मोगान येवकार दिला तांकांय आमचे किरीत दिनवास आमकां ताणें मोगान आमंत्रण दिलें आनी आमचे डिनरीचे नांवान दिनाची परवानगी घेवन तुमकांय आमचे दिनवास आनी शाबासकी जायतो तोकस घेवन तुमी वावुरता त्यो सगल्यो सवलत्यो मंडावळ करूंक तेंय सोंपेनूय जायतो तोकस तुमी घेतला देवान भाग्यवंत जुजेबाजाचे उद्देशीन तुमचेरी हांगा आसलो पादविकार फादर कॅनेट आनी आख्खी सगळी तुमची टीम आसा तुमचेरी देवान भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हणून आमचें मागणें उबी रावया निमणो आशिर्वाद घेवन सगळे भक्तीपणीन भावार्थान आमी हांगा आयलेल्या आमचे कोश्टायो आमचे दुखी कोती आमी देवाक उबारल्यात दुर्भावरीत भाग्यवंत जुजेबाज आमकां फावो करतलो देवा लागीं मागून म्हण हातूंत दुबावूच ना हेच मनान आमी हो आशिर्वाद आमी घेवया सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं मुसनियात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा उपकार करून तुमी म्हजे फाटल्यान म्हणचे मोगाळ बापा तुज्या पुतान आपल्या दोळपणाच्या अजापांनी तुज्या उतरांचें बी
मनशाच्या काळजांनी ओपले ताच्या पावलार पावल दवरून तुझ्या सेवका बागेवन झुजे वाजन पवित्र आत्म्याचे सुपर्तेन आनी आंकवार मारेच्या आसऱ्या खाल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो करण्यो केल्यो आनी आमी सगल्यांनी तुझ्या पुताच्या पावलांनी चोलून बागेवनपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयले असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सभेन तुका सात म्हूण मानून घेतलो देखून आमी सोत मानता आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता ओगीच रावून तुका जाय तें माग हे मागणे आमी करता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन देवाचो आशिर्वाद घेवन आमी घरा वेताना सांज झुजे वाजा भाशेन हेरां धर्माक मानान लेखूंक आनी ताचे शिकोवंक वावरुया गीत गावुया जेजू झुजे वाजा आमच्या भावा आमच्या बाबा विलोयत्या तुझी मोजत पावोय साक्षी दिवन जेसू बाबार पोसरू ओरबेलबोर आमकां जागोर सुसेवासा आमच्या बाबा तुझे पासो आर्गा मोयमा बापाक जेजू Powidatmia, arga moima, sasna, sasna. Susevaza, amcha baba, tuche paso, arga moima. Bapak Jezu, powidatmia, arga moima, sasna, sasna.